ॲडव्हान्स होळयेच्यो शुभेच्छा. आज आमचे उठाची खासा प्रेस कॉन्फरन्स आसा आणि आमचे मदें आमचे वर्किंग प्रेसिडेंट श्री विश्वास गावडे, दुसरे बालचंद्र उसगांवकर, दुसरे मंगेश गांवस जे सांताक्रूजचे पंच आसात, रामदास पर्वतकर हे माजी सरपंच ओल्ड गोवा आसात, आमचे सेक्रेटरी दया गांवकर आणि माजी सरपंच खोतीगांव, बाबरू माळो हो सुद्धा माजी सरपंच आणि आमचे ऑफिस बेअरर रायाचे माजी सरपंच, तसेच मोलूवेळी. आजचो विशय आसा आमकां जी अनेक वर्सांची आमची मागणी आसा. 2003 साकून जेन्ना गावडा कुणबी वेळीप ह्या लोकांक जेन्ना गोंयांत एसटीचो स्टेटस मेळ्ळो तेन्नाचे जे मागणी आसा की आमची अनेक मागणी आसलो, पण प्रामुख्यान तेतूंतल्यान मेन आमचो एक डिमांड आसलो तो पॉलिटिकली रिजर्वेशन, जेका लागून अनेक आंदोलनां जालीं, विधानसभेचेर मोर्चा जालो, जनजागृती यात्रा जाली आनी बाळ्ळी हांगा 2011-25 मेक प्रखर अशें आंदोलन जालें. ज्या आंदोलनाक स्वर्गीय मंगेश आनी दिलीप वेळीप हांचें बलिदान गेलें. त्याच बरोबर 5 जाणांक कैदें वचचें पडलें. आजचे जे मंत्री आसात श्री गोविंद गावडे, आजचे जे स्पीकर आसात श्री रमेश तवडकर, म्हाका स्वता प्रकाश वेळीप, वासुदेव मेंगांवकर, मालू वेळीप आनी अनेक आमच्या कार्यकर्त्यांनी अनेक तरेच्यो हाल अपेश्टा सोंसल्यो. आनी हेजे खातीर 4 निवडणुका 2007, 2012, 2017 आनी 2022 जो घटनेनुसार मेळपाचो अधिकार जी बाबासाहेब आंबेडकराची घटनेक आमी मानतात, प्रत्येक राज्यांतल्या जो अनुसूचित जाती आसात, अनुसूचित जमाती आसात, तांकां सगळे तरेचे राखीव हे जो रिजर्वेशन जे आसात, जावं एज्युकेशन जावं पॉलिटिकली सगळे मेळपा जायो, ही जी तरतूद केल्ली आसा. गोंयांत ती पॉलिटिकली रिजर्वेशन दवरना आनी म्हणून ह्या संबंधी आजचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजे नेतृत्वा सकयल उठा संघटनेचे शिष्टमंडळ अनेकदां आमी दिल्ली गेले आनी त्या अनुसार पार्लमेंट निवडणुके पयलीं होम मिनिस्टर श्री अमित शाह हांकां आमी मेळ्ळे आनी तें आश्वासन ताणें दिल्लें त्या प्रमाणे 12 इतले आमचे MP आसात, गोंयचे आसात, अन्य राज्यांतले आसात. ह्या 12 खासदारांनी सुद्दां हेजेर चर्चा जाली आनी पासींग स्टेजीचेर तें बील पास जावपाक शकलें ना. तुमकां खबर आसा कारणां पार्लमेंट एडजर्न जालें. कालच्यान परत एकदां पार्लमेंट हें सुरू जाल्लें आसा. आमचे उठा संघटनेचे पदाधिकारी तमाम गोंयच्या ST 12% ST लोकांची मागणी आसा की हें जें आज पार्लमेंटाचें सेशन चालू आसा, ह्या सेशनाक हे जे पेंडींग बील आसा तें पास जावचें आनी पास जाले त्या बरोबर फुडली कारवाई सुद्दां ताबडतोब जावची ही मागणी आसा. हेजे खातीर कांय फॉर्मेलिटी आसतल्यो, राष्ट्रपतीचे सही जाय पडटली, मागीर अनेक जे ॲक्ट आसा, डिलिमिटेशन ॲक्ट आसा, पेपर्स ॲक्ट आसा, बाकीचे ॲक्ट आसा, हेज्यो फॉर्मेलिटी सुद्दां इमिजिएटली जावच्यो ही आमची मागणी आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की नेक्स्ट गोंयांत इलेक्शन ड्यू आसा तें 2027 आसा. आमकां एक मोठी उमेद आसा की 2027 पयलीं हे सगळे फॉर्मेलिटीज जावन ताजें रिजर्वेशन आमकां मेळटली ही व्हडली उमेद. आमचें जे केंद्र सरकार आसा, जे सरकाराचे मोदी वा प्रायम मिनिस्टर आसात आनी गोंयांत जे डॉक्टर प्रमोद सावंत आसात, हांचे कडच्या तमाम आमच्या गोंयकारांची ST समाज बांदवांची मागणी आसा आनी हो घटनेनुसार दिल्लो अधिकार आसा. आनी म्हणून थ्रू ह्या प्रेस कॉन्फरन्सांतल्यान आमी दोनी सरकाराक मागणी करतात. पार्लमेंट चालू आसल्यान आमकां होप आसा एज पर माय नॉलेज एनी पेंडींग बील नेक्स्ट सक्सेसीव जेन्ना पार्लमेंट सेशन सुरू जाता तेन्ना तें जास्त करून पास जावप आसता. आनी म्हणून आमची अपेक्षा आसा की वाडटली, अपेक्षा वाडलेली आसा. आमचो वरी पार्ट इज ओन्ली की जितली डिले करतात
तितलो ताका जो प्रोसिजर करपाक जो आसा तो टायम लागता. काही गोष्टीक प्रोसिजर हो शॉर्टकट नासता, प्रोसिजर फॉलो करचाच पडटा. आमची अपेक्षा आसा की 2027 जे इलेक्शन ड्यू आसा ह्या इलेक्शना पयलीं आमकां मेळपाकच जाय हो आमचो आग्रह आसा. हेजे संबंदी सुद्दां वेळोवेळी आमी पाठपुरावो फॉलोअप हो आमचो सतत चालू आसलो. जेन्ना जेन्ना चीफ मिनिस्टर मेळटात गोंयचे तांणी आमकां आश्वासन दिल्लें आसा. आमचे राज्यसभेचे खासदार श्री सदानंद शेट तानावडे आसात तांकां आमी याद करतात. श्रीपादजी आमचे जे सेंट्रल मिनिस्टर आसा तांकां आमी वेळोवेळी फॉलोअप केल्लो आसा. आनी ह्या सगळ्यांनीच आमकां आश्वासन दिल्लें ह्या सुद्दां पार्लमेंटाक आतां जें सेशन चालू आसा त्या सेशनाक हे बिल पास जातलें. आमकां खरें म्हळ्यार होम मिनिस्टर अमित जी शाह आसा ताणें सांगलें केवळ 2027 न्ही, इन केस इफ एनीथींग हॅपन बिफोर दॅट ऑल्सो यू वील गेट द पॉलिटिकल रिजर्वेशन इन गोवा अशें ताजें कॉमेंट आसलें जें आमचें शिष्टमंडळ गेल्लें. सो म्हणून आमकां दिसता की गव्हर्मेंट इज सिरियस आनी तें ताणें दाखोवन दिवचें. आनी ही जी लॉंग पेंडींग 23 वर्सां जाल्ली आसात, इट्स अ लॉंग टायम. हो म्हाका दिसता ह्या लोकांची सुद्दां अपेक्षा आसा 23 वर्सां विदावट दीस मेन डिमांड. पॉलिटिकली रिजर्वेशन हो एक मेन डिमांड आसा आनी हो डिमांड आमकां दिसता ह्या ती आसतली ह्या सेशनाक जर पास जाली ती आमचे खातीर एक सगळ्यांत व्हडली एक गिफ्ट म्हणपाक येता ह्या समाजाक. कित्याक कारण संघर्शांतल्यान अशें ना इजिली संघर्शांतल्यान हो आमी संघर्श करीत करीत आसात. अनेक तुमकां प्रेस मिडिया हे सुद्दां विटनेस आसात की आतां पर्यंत कितलें आंदोलन जालें, कितल्या लोकांनी मोठो मोठो सॅक्रिफायस केल्लो आसा. सो ही आज वेळ येवन पावले कडेन आसा आनी हेजी संदी दोनी सरकारान ती आमकां दिवची. केंद्र सरकार आसा जे आमी म्हणटात की जे ST SC समाजा खातीर केंद्र सरकार बरें काम करता. खबर आसा अनेक योजना ज्यो आसात आमी भारत हे विकसीत राष्ट्र म्हणटात आनी ह्या विकसीत राष्ट्राक जर जावपाक जाय 2027 आमी 100 वर्सां स्वातंत्र्याची पूर्ण करतात. तरीक आसतना काही घटक जे वंचीत घटक आसात त्या वंचीत घटकाचे अधिकार सुद्दां ताजे पयलीं मेळोन ते खऱ्या अर्थान फुडें मेन प्रवाहाक येवपाक जाय अशें जें केंद्र सरकारचें धोरण आसा. आनी ताजे खातीर ट्रायबल ऑल ओवर लेवलाचे आमी जेन्ना विचार करता देर इज मोर दॅन 8%, दॅट मिन्स 12 crores द पॉप्युलेशन ऑफ दीस कंट्री आनी दे आर कंट्रिब्युटींग. आनी ते ह्या देशाच्या जडणघडणीक संस्कृती म्हणा किंवा बाकीचे कल्चर हे राखपाचे सुद्दां निसर्ग पर्यावरण हे सुद्दां हे ट्रायबल लोक वावरतात. आनी गोंयाक सुद्दां जर पळयलें आज सुद्दां काही जमनी आमच्यो सेफ जर उरले कडेन आसात जाल्यार ह्या ट्रायबल लोकांच्यो अनडिवायडेड ज्यो प्रॉपर्टी आसा आनी म्हणून हो सुद्दां निसर्गाचो सुद्दां राखण करपी हो समाज आसा. पण ही जी मेन तांची मुख्य मागणी आसली राजकीय आरक्षण ते मेळपाकच जाय हो आमचो आनी हो संघर्शाचो तो शेवट ह्या विधानसभे ह्या पार्लमेंटाच्या सेशनाक पास जावन जेन्ना इम्प्लिमेंट हे जातलें तेन्ना तो आमचो एक मोठो उमेदचो दीस आसतलो. दुसरी आमची एक मागणी आसा की परवरी हांगा ट्रायबल भवन जे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेच्या हातांतल्यान 3 वर्सां पयलीं फावंडेशन जाल्लें आसा. एक युनीक प्रोजेक्ट जो खरें ह्या बारीक समाजा खातीर आसा. जातूंत ट्रायबल डिपार्टमेंट आसतलें, कमिशन आसतलें, कॉर्पोरेशन आसतलें. फुडें वचना हेजे विशीं सुद्दां आमकां खूब अशी खंत दिसता. माननीय मुख्यमंत्र्याक हेजे खातीर आमी वेळोवेळी जाणीव दिल्ली आसा. बट स्टील काम हें फुडें वचना. हेवूय सुद्दां ताबडतोब वॉर फुटिंगाचेर हो प्रोजेक्ट जावचो जेणे करून आमच्या भुरग्यांक जे आज विलेजींतली भुरगीं शिकतात तांकां ह्यो फॅसिलिटी हॉस्टेल फॅसिलिटी नासल्यान तांकां पणजी सारके जे कांय जे कोर्सीस आसात प्रोफेशनल डिग्री आसात त्यो तांकां घेवपाक अडचण येता. सो ही सुद्दां ट्रायबल भवन हें सुद्दां आमच्या ट्रायबल लोकांचें एक स्वप्न आसा आनी हेजे खातीर सुद्दां आमी वेळोवेळी प्रयत्न हे करीत आसात. तुमकां खबर आसा हजारोचे जवळ जवळ 25,000च्या एवढ्या आमच्या उपस्थितीत फर्मागुडी हांगा आमी 20 वर्साचो उठावाचो 20 दशक म्हणजे 20 years सेलिब्रेशन जाल्लें. आनी ह्या वेळार माननीय मुख्यमंत्री हे आमचे चीफ गेस्ट आसले. त्या शिवाय दिल्लीचे फगन सिंग कुलस्ते हे गेस्ट आसले, बाकीचे गेस्ट आसले.
आमी त्या वेळार 17 डिमांड ह्या सरकारा मुखार दवरले. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन ती आमी रिजोल्युशन दिल्लें. गेले आतां जवळ जवळ 4 म्हयने जाल्ले आसात. हेजे सुद्दां पाठपुरावो करपा खातीर सुद्दां येणाऱ्या फुडल्या विका भितर आमचे माननीय मुख्यमंत्री आसात ताजे कडेन आमी सविस्तर चर्चा करतले. ताजे कडेन ताजे पयलीं गोंयचे चीफ सेक्रेटरी आसात हांकां बी मेळोन आमची फॉलोअप हो आमी सुरू करतले. सो 17 डिमांडांतले सुद्दां मेजर डिमांड आसलो एक पॉलिटिकल रिजर्वेशन, हेजे सुद्दां आमी आनी बाकीचे डिमांड आसले. तुमकां खबर आसा की ST लोकांचे फायनान्शियल जे बॅकग्रावंड जो आसा किंवा विलेज इकॉनॉमी म्हणटात ती चड अशी आमचे काजूचेर आसात. म्हणून पळयले काजूचे पीक कमी आसा आनी हे काजू चड अशे आमचे ST लोकांच्या हातांत आसात. सरकारचे आमी अभिनंदन करतात की सपोर्ट प्रायस 170 रुपये डिक्लेअर केल्ले आसा. म्हणून काजूचे इंडिकेशन दिसता कारण आमी काजूची कोऑपरेटीव सोसायटी चलयतात जेचे कडेन 33,000 सभासद आसात. सो इंडिकेशन कमी पीक जातले, निसर्गाचेर अवलंबून आसात, चड जावचें. पण जो रेट 170 डिक्लेअर केलो आसा तो सगळी शेतकारांक मेळची अशी आमच्या उठाव संघटनेची मागणी आसा. हे जे कृषी कार्डाच्या म्हाका दिसता ह्या दिसान कोणें रिपोर्ट सुद्दां हाडला. किसान समृद्धी जी प्रायम मिनिस्टरची स्कीम आसा ती गोंयच्या 51,000 सुद्दां शेतकाऱ्यांक मेळना. हेजी कारणां आसात ती सोदची आनी हेतूंतलें मुख्य कारण आसा कृषी कार्ड हें सगळ्यांक मेळना. जॉयंट फॅमिली आसल्यान पण तांचे कडेन जे पारंपारीक पद्दती प्रमाणे सगळ्यां कडेन शेती जमीन आसा, काजू आसा, सुपारी आसात आनी सपोर्ट प्रायस मेळपा खातीर सुद्दां जे हार्वेस्टर करतात, शेतकरी हार्वेस्टर करतात, जे कोऑपरेटीव सोसायटी कडेन जे बिलींग करतात तांच्या बिला प्रमाणे हो सुद्दां सपोर्ट प्रायस सरकारचो ह्या ट्रायबल लोकांक मेळचो, अन्य जनरल लोकांक सुद्दां मेळचो, ही आमची उठाची मागणी आसा. गोंयांत आतां आनी केंद्र सरकार ऑर्गेनिकाचेर खूब फोकस करता. ऑर्गेनीक प्रॉडक्ट आमचे कोऑपरेटीव मिनिस्टर होम मिनिस्टर श्री अमितजी शाह हांणी 56 कोऑपरेटिवाचेर स्किमी फॉर्म्युलेट केल्ले आसात. आय कॉंग्रेच्युलेट एंड कोऑपरेटीव फिल्डाक बींग ए कोऑपरेटीव फिल्डाक आमी अनेक वर्सां काम करता. सो मेनी स्किमी काडल्यात. बट ऑर्गेनिका भितर काही सोसायटी लायक गोवा बागायतदार, आदर्श कृषी सोसायटी आसा तांचे कडेन ऑर्गेनीक काजू प्रोजेक्ट आसा आनी दे आर ऑल मेंबर्स आर ऑन ट्रेस्टनेट. ट्रेस्टनेट म्हणल्यार आपेडा जे एक्सपोर्ट करता तांचे कडेन ते रजिस्ट्रेशन करता. इट इज ऑथेंटीक. सो एनी मेंबर who is on the member of TestNet, he can be viewed at any part of the country, any part. So that can be a solid proof that they have तांचे कडेन have better than कृषी कार्ड TestNet आसा. सो ह्या संबंधी सुद्दां गोंयांत लगभग 5,000 इतले TestNetचेर आसले ऑर्गेनीक कॅश्यू आसात. ह्या लोकांक सुद्दां सपोर्ट प्रायस मेळचो ही सुद्दां आमची उठाची मागणी आसा. जेणे करून आज क्रॉप कमी आसा ताजो थोडो तर तांकां सपोर्ट मेळपाक शकता. आमी हालींच आमची बैठक जाली. जशें आमी 20 वर्साच्या प्रोग्रामाक आमचे सादारण मोर दॅन 600 वाड्याचेर आमी अवेरनेसाच्यो बैठका घेतल्यो एंड द रिस्पॉन्स वॉज ट्रेमेंडस. प्रत्येकाक उठा कडच्यान खूब अपेक्षा आसात. आतां सुद्दां आमचे SCचे एक भाव म्हणले नो आवर होप इज ऑन उठा, वी आर स्ट्रॉंगली तुमचे बरोबर आसात. बाकीचे खूब जाण सांगतात उठा एक अशी निरपेक्ष भावनेन एक NGO अशी आसा जी स्वताचो स्वार्थ नासतना सबंद गोंया खातीर काम करता. आनी म्हणून आमचे जे वाडे आसात जे ट्रायबल जे रावंड अबाउट 700 आमचे पॉकेट आसता जाका आमी वाडो म्हणटात ते वाड्याचे सुद्दां येणाऱ्या काळात आज ह्या दिसा आमचे सबंद गांवांनी आतां दयाबाब काणकोणाचे आसात शिगम्याचे दीस आसात. हो अत्यंत एक सेलिब्रेशनाचो आमच्या कम्युनिटीक आनी गोंयच्या हितून लोकांचो सुद्दां शिगमो एक मोठो उत्सव आसा. सरकारी शिगमो जाता. हातूंतलें कल्चर आसा ते राखून दवरतात. आनी म्हणून शिगम्या नंतर सुद्दां परत एकदां जनजागृती, सरकारच्यो स्किमी, नवी योजना आनी आमचे जे डिमांड जे आसा ते फॉलोअप करपा खातीर सुद्दां येणाऱ्या काळांत आमचो एक भरगच्च कार्यक्रम आसतले. लोकांची अवेरनेसाची आमी मोहीम हातांत घेवपाची आसा. आजच्या ह्या प्रेसाचे हेच विशय आसले. लोकांनी सगळ्यांनीच आमकां सपोर्ट करचें, सगळ्यांनी जागृत रावचें आनी जे काही आमचे जे सगळे समाज संघटीत रावचो हेजे खातीर सुद्दां उठा ही संघटना स्थापन केल्ली
त्या आपल्या ध्येया प्रमाणे ही संघटना काम करीत आसा आणि आमकां सांगपाक उमेद दिसता ह्या संघटने मार्फत जे आमी अनेक प्रयत्न केल्ले आसात अवघे जे सोडले बरेचशे तेजे फळां आज गव्हर्मेंट सर्वंट आसतले प्रमोशन आसतले स्कूल एडमिशन आसतले प्रोफेशनल कॉलेज एडमिशन आसतले जावं म्युनिसिपालिटी रिजर्वेशन पंचायती रिजर्वेशन हे सुद्दां बऱ्याचश्यो ह्या उठाच्या संघर्शांतल्यान आज ह्या गोंयच्या एसटी भावांक मेळपाक लागले आसात जे उर्वरीत आसात हे मेळोवपा खातीर आमी सगळ्यांनीच युनायटेड रावन एकट्यान काम हे फुडें व्हरया आनी हो एक फाटीं उरलो समाज जो अनेक कारणास्तव फाटीं उरलो ताका फुडें हाडपा खातीर सुद्दां आमी सगळ्यांनीच सगळ्यां कडच्यान अपेक्षा आसा की योगदान मेळटलें. थँक्यू व्हेरी मच. मेन फोकस आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचे जे बील पार्लिमेंटाक चालू आसा पार्लिमेंट सेशन कालच्यान परत एकदां स्टार्ट जाला. दीस बील इज थर्ड टर्म इज बिफोर द पार्लिमेंट. पयलीं इंट्रोडक्शन जालें ऑगस्टाक नोव्हेंबराक तेजें डिस्कशन जालें 12 our honorable member took part in the discussion आणि आतां this is now at a passing stage ती जावची हीच आमची मागणी आसा. सो हो आमचो मेन आमचो विशय आसा पॉलिटिकल रेजोल्युशन गोंयांत जावचें लागू करचें आनी इम्प्लिमेंट करचें. 2022 इलेक्शनाक स्ट्रेस पॉलिटिकल रिजर्वेशन जालें 2022 ना 2022 न्ही तें. सो दॅट मे बी म्हाका दिसता पार्लिमेंट इलेक्शनाच्या पयलीं इफ आय एम नॉट रॉंग 2024 जेन्ना आमी दिल्लीच्यान सिस्टमाटीक गेले होम मिनिस्टराचे एश्युरन्स आसले ते तुमकां मेळटले म्हणून सांगलें आनी त्या प्रमाणे तें इंट्रोड्यूस जाल्लें. सो इट इज इन ऑगस्ट 2024. सो प्रश्न आतां 2000 एक्चुअली नोव्हेंबर 24 ते पास जावपाचे बट टॅक्निकल पॉयंट एडजन जालें जालो ना. सो म्हणून आमी एक रिमायंड करपाक सोदतात हें आतां चालू आसा. दीस सेशन वील लास्ट टील एप्रील. सो ताजे एम्पल टायम आसा. अनेक बिलां पास जातलीं त्या बरोबर हें पेंडींग बील सुद्दां पास जातली. हाजे खातीर आमची एक जावची जागृती आनी कळचें. येस. सो आमी जागो मागपाचो प्रश्नूच येना. एज पर द पॉप्युलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो मियर population the 40% आमचे calculation if it is 10.66 census जर consider केलो so there will be only 4 seats. ते खंयचे आसतले that is population as per population highest population of the Goa will be considered. That is the job of the election commission. ना तशें ना 40 constituency highest आसा मेरिट नंबर 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर 4 हेजे प्रमाणे ते डिसायड करतले. पॉप्युलेशन डिसायड करपाचो इज इलेक्शन कमिशनाचो रायट. आय थिंक मोर देन 4 months पास. No, other see, you are well learned आमचो प्रेस भाव. That is any bill which is before the parliament only the right is the parliament. So आमी आतां फक्त अवेरनेस जावपा खातीर. So we are hopeful 100% hopefully that this bill will be passed in this parliament, this coming parliament. आमी पर्सनल आमचे मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर हांकां आमचे फॉलोअप करताले. सो they were also contacting the higher authority at Delhi, but it is before the parliament. So we are waiting what is the result is coming. खंयचे स्पीकर यस सगळे ऑल स्पीकर आसले मागीर बाकीचे जॉयंट कमिटी आसले आमचे बरोबरचे उठा न्ही सोडून सुद्दां मेंबर आसले. इट वॉज जॉयंट. यस. ना दॅट इज सी आमकां सगळ्यांक एक घरांत 4 भाव आसले सुद्दां ओपिनियन कॅन बी डिफर. बट सगळ्याच आत्मे म्हणलें ग्रूप जे आसत मे बी आसा तो बी आसपाक शकता. बट दे ऑल आर त्यार अल्टिमेट वन इज ओन्ली वन एक हें आसा की गोंयांत पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळपाचें सगळ्यांचें जे समजा तुमी कोण रामा काणकोण कितें वॉट इज दॅट एक्झॅक्ट क्वेश्चन. ताजेर आय डोंट हॅव दॅट मच स्टडी. आय डोंट हॅव दॅट मच स्टडी म्हणटा.
रामाक जेन्ना म्हाका दिसता फर्स्ट टायम जेन्ना पंचायतीक कोण तरी सेक्रेटरीन जेन्ना तेजेर वाद जालो तेन्ना फर्स्ट उटा हॅज मेड अ स्टेटमेंट वी आर विथ रामा आनी लॉज द कंप्लेंट बिफोर द कमिशन दिस वॉज आमी सांगलें. देर आफ्टर वॉट हॅपन तितलें आमकां खबर ना न्हू. वी आर नॉट अवेअर ऑफ दॅट मॅटर. सो फार दीस मॅटर उटा कडेन कोण पावलो ना. आमचे कडेन जी कितें मॅटर येता न्ही दॅट वी फॉलो. बट दॅट टायम